पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान 143 वळ 8 आमकां अशें म्हणटा, सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाच्या मोगाचो अनुभव आज आमी अनुभव करया. हर एक सकाळी दैवीक सकत देवाच्या उतराद्वारे आमी अनुभव करूंक जाय. मोगाचे न्हू, आयचो दीस जण एकलो असो तुमचो एक आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो दैवीक सक्त्यान भरलेलो जावं दी. तसो सर्गेचो बाप जेजू क्रिस्ताद्वारे तुमची काळजां मनां दादुशी करूं दी. येवची अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय अस्कत काय जावं फुरो आमच्या काळजान कोणें काय केला, कोणें आमकां अस्कत काय सांपडायशिला, कोण आमकां सतयते आसात जावं फुरो कोणी आमकां वायट करते आसा जावं फुरो ह्या सगळ्या काळोखाच्या अंकाराच्या वायट सक्तेतांव तसो सोमी जेजू क्रिस्त आज आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी. ताच्या अमोलीक रक्ताची सकत आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर, आमच्या जण एकल्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर जेजूचे रगत वाळून दिया वळा. सगळ्या फनकणीतांव सुटका आनी सडवण प्राप्त जावच्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिवन मागता आसतना सगळो दीस देवाचो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं दी. सगळो दीस देवाचो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं दी. सगळो दीस देवाचो पवित्र आत्मो आमकां बदलूं दी. एक नव्या जिविताक व्हर, नव्या दैवीक सक्तेन आज आमकां भरून दी म्हणून सर्गीच्या बापा लागीं जेजूच्या नांवान आज आमी मागूंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, उतार आमकां अशें म्हणटा की जाणवायेच्या पुस्तकांत 24:4-15 विजडम चॅप्टर 4:15 देवाची कृपा आनी काकूत ताणें विंचून काडलेल्यांक मेळटा आनी तो आपल्या भक्तांक राखता. तो आपल्या भक्तांक राखता. आपल्या भक्तांचो तो मोग नसा, आपल्या भक्तांक तो हर एक दीस राखता. तर म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव आनी तूं त्या सोमेची भक्त न्हय गी. आज साम 91:1 म्हणटा की परमोन्न देवाच्या सावळेन कोण रावता, कोण ताचेर भरोसो दवरून जियेता, सदांच तो देव ताका राखतलो आनी सांबाळटलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया, कीर्तन 143 वळ 8 सगळे म्हज्या फाटल्यान उसार म्हणया. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. जाण एकले म्हणया, सकाळी फुडें
तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता कित्याक तुजेर हांव विश्वास हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका हांवें दाखय चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका कित्याक दाखय म्हजे काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजे काळीज तुका कित्याक उबारता म्हजे काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजे काळीज तुका कित्याक उबारता म्हजे काळीज तुका उबारता कित्याक म्हजे काळीज तुका उबारता सर्वेस्परा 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 म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार हे उतार परतून परतून म्हणया आमचो दुस्मान खोटो स्पिरीट काळोखाची पदवी राग द्वेष मसोर गर्व म्हज्या मोगाच्यो थोडी संवयो लैंगीक संवयो हेरांची नांव पाड करची आमच्या भुरग्यांक सकाळीच्या वेळा त्या सोम्याच्या हातांत आमी समर्पीत कर सगळे ह्या वेळा आमच्या खातीर मागया मागीर आमच्या भुरग्यां खातीर मागया सकाळीच्या वेळा आमची प्रार्थना सर्गीच्या कुपाक थपोवन दी उतार अशें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 35 वर्स 17 and 18 सिराकाच्या पुस्तकां 22:5 वर्स 17 ते 18 अशें म्हणटा की खालत्या मनशाचे प्रार्थना कुपाक थपता खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपाक थपता खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपाक थपता आपल्या शेवटाक पावसर विशय घेवचे ना महानता जाप दिसर आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते वगे रावचे ना पळया परतून म्हणटा म्हज्या पटना उतार म्हणा ते मागीर परतून आमी मागण्याच्या ओळीर आमी ध्यान दिवन सगळे म्हज्या फाटला म्हणा खालत्या मनशाचे प्रार्थना खालत्या मनशाचे प्रार्थना खालत्या मनशाचे प्रार्थना खालत्या मनशाचे प्रार्थना आमकां जण एकलो कळोंक जाय खालत्या मनशाचे प्रार्थना खालत्या मनशाचे प्रार्थना कुपाक थपता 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 ते आपल्या शेवटा पावसर ते आपल्या शेवटाक विशय घेवचे ना विशय घेवचे विशय घेवचे ना विशय घेवचे विशय घेवचे ना विशय घेवचे महानता जाप दिसर महानता जाप दिसर महानतान जाप दिसर महानता जाप दिसर आणि प्रामाणिक मनशाक नीत करून दिवन आणि प्रामाणिक मनशाक नीत करून दिवन आणि प्रामाणिक मनशाक नीत करून दिवन आणि प्रामाणिक मनशाक नीत करून आपलो दिवन निर्णय हुसारीसर आपलो निर्णय आपलो निर्णय हुसारीसर आपलो निर्णय उसारीसर वगे रावचे ना ते ओगे रावचे ना ते वगे रावचे ना ते ओगे रावचे ना ते उसारले हर एक मागणी कुपाक तोपताली आणि महानतान नीत दिशेरी तुझी मागणी कुपाक तोपून आसता तोपून आसता तोपून आसता हे म्हणनाकात की देव आमचे मागणे आयकना आसता स्टॉप करा देव आमचे मागणे आयकना म्हणीतच नाका कित्याक म्हळ्यार देव हर एक दीस तुझे मागणी आयकता तुझी मागणी कुपाक तोपतात महानतान जाप दीस ती मागणी परतून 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 कुपाक तोपते रावता म्हळ्यार देव आपल्या ओन टायमार तुज्या घरचे पावता म्हळ्यार केदाळा खंय कशें परतून परतून म्हळ्यार केदाळा खंय कशें देवाक मात्र कळीत आसा सडनली मेळोंक ना लेट मेळ्ळे ते तुज्या बऱ्याक ते तुज्या बऱ्याक परतून मागण्या त्या म्हज्या मोगाचेर सगळे म्हणया वळा सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार कित्याक हांव तुका शरणा येता तुजी खुशी करूं म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं दी म्हणून सगळीं म्हज्या फाटल्यान ह्या सकाळीच्या वेळा मागा सकाळीच्या वेळा आमचें काळीज आमचें मोल आमचें जिवीत आमची जाडाय आमची अस्कतकाय आमची आळसाय इमोशनल अटॅचमेंट सगळो दीस मोबायल मोबायल मोबायल
म्हज्या मग थोडी अटॅचमेंट आमी सांपडला हे सांकळेत हांव सुटका प्राप्त जावं दी सकाळची आमची मागणी खूप तोपाची जाल्यार आमी सोम्या मुखार बसोवंक जाय आनी कंटिन्यू निरंतर उलो मारूंक जाय ताका आवाज दिवंक जाय हर एक दीस ताका उलो मारते रावंक जाय न्हय 5 मिनटां न्हय 10 मिनटां उलो मारते रावया बार्तिमेव जेन्ना ताच्या मागणे ताचो ताळो जेजूच्या काना पडा शेरी म्हणीत रावलो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर जावं फुरो 10 पटी 10 पटी 20 पटी जावं फुरो 50 पटी जावं फुरो कित्या वडल्यान भोव मारलाय आमकां कळीत ना म्हज्या मगाचे न्हू बार्तिमेवाच्या तोंडांतले बायसले उतार जेजूच्या कानाक तोपूंक लागलेस आनी जेजू त्या सुवाते उबे रावलो आनी म्हणालो की बार्तिमेवाक मुखार येवंक दिया म्हज्या मगाचे न्हू आमच्या जिवितांती हर एक दीस आमची मागणी खुपाक तपासरी आनी महानता जाप दिसरी जावं फुरो महान तुका जाप आज तुवें कामा खातीर मागलें महानताची जाप मेळोंक ना महानतान तुजें काळीज बदलिलां त्या दिसा महानतान तुका परिवर्तन केलां भितरल्यान महानतान दुस्मानकेची वणत सुटकेकान राजी जावची कृपा त्या सुवातेर फावो केला जावं फुरो एक हप्तो तूं काम म्हणून एक हप्तो हर एक दीस मिसा वचून येवकरी जाल्ले जेजू घेतल्यात वरी तुज्या मतींतले सगळे साडाय गेली दुस्मानकेची वणत गेली जावं फुरो शांती समाधान तुका पयले ती गरज आसा ते महानतान तुका फावो केला नाजाल्यार कितें जातालें तूं तेच राग तसो द्वेश तेच चिडचिडपण घेवन तूं कामां इंटरव्यू गेल्ले वय जाल्यार तूं फेल जातालें जावं फुरो त्या खातीर देवाक तुज्या जिविताच्या मांडावळे विशयान कळीत आसा तुजें जिवीत कशें मांडून हाडीचें कशें चलोवन व्हरचें कशें मुंदर व्हरचें हें सगळें देवाक कळीत आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें सगळे सांगता म्हणून ह्या सकाळच्या उसार म्हणया म्हज्या फाटल्यान सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार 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 कित्याक तुका हांव शरणा येता कित्याक तुका हांव शरणा येता कित्याक तुका हांव शरणा येता कित्याक तुका हांव शरणा तुजी येता खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक म्हाका तुजी शिकय खुशी करूंक म्हाका शिकय तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव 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 कित्याक तूं म्हजो तुजो देव बरो आत्मो तुजो बरो तुजो आत्मो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार सपाट मार्गार म्हाका सोलोन व्हरू म्हाका चलोन व्हर कित्याक तुजो बरो आत्मो कित्याक तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो तुजो बरो सपाट मार्गार म्हाका सोलोन व्हरू सपाट मार्गार म्हाका चलोन व्हर सोम्या जेजू सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या म्हजो वेळार आत्मो म्हजो म्हजी आत्मो, चिन्ह म्हजी चिन्ह, म्हजी कूड म्हजी कूड, म्हज्या कुडीचे सर विश्वे म्हजे कुडीचे सर विश्वे तुज्या हातांत समर्पित हांव तुज्या हातांत समर्पित सोम्या जेजू सोम्या तुज्या जेजू दैवीक सक्तेन तुज्या दैविक तुज्या सत्तेन, दैवीक पदवेन तुज्या दैविक तुज्या पदवेन, दैवीक कृपेन तुज्या दैविक म्हाका कृपेन, भर म्हाका हे भर पवित्र आत्म्या हे पवित्र ह्या आत्म्या, सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या म्हजे वेळार काळीज म्हजे काळीज, म्हजे मौन म्हजे मौन, म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत परिवर्तन कर परिवर्तन कर, सर्गीच्या आत्म्या सर्गीच्या म्हजेर आत्म्या, देवोने म्हजेर देवोने, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. घेवया आमी जाणवायेच्या पुस्तकांत 22:5 वळ 15 to 16 एकडे वाचच्या विजडम चॅप्टर 5 वर्स 15 to 16 एकडे वाचच्या आमी पण प्रामाणिक मनशा सासनाक जी येतात पण प्रामाणिक मनशा सासनाक जी येतात तांचे इनाम सर्वेस्पराकडे आसा. सर्वेस्पराकडे आसा प्रामाणिकपणा त्या दाळा जी येते वायटाक त्या दाळा सांगात पावन दी नाही प्रामाणिक काळ जाल्लो वेळार प्रामाणिक जिवीतून जियेत असतना देव तुझ्या मागण्याक कान दिता तो बी त्याचे जिवीत ते प्रामाणिकपणान जावन असले तो बी जावं थोड्या वेळ दिसा कुरडो जालो प्रामाणिकपणान मागले मागणे देवान ताका आयकून आगी
तोबिताच्या जिवितान वर्ती अद्भुता, तोबियाच्या जिवितान वर्ती अद्भुता देवान करू नागी. हर एक तोबिताचे जिवीत हे प्रामाणिकपणान जियेल्ल्या द्वारी ताच्या भुरग्याक देवान आशीर्वादीत केले. म्हज्या मोगाच्या न्हू धर्मचक्रांतल्यान 22:10 आमी परतून तेच उतर आमी आयकता. सेझार कार्नेल नांवाचो एक मनीस आसलो. हो इटालियन पौंस नांवाच्या रोमी पार्लमेंटांत एक शतापती. तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आनी देवबिरांतीचे. लोकांक तो जायते दान धर्म करतलो, जायते दान धर्म करतलो आनी देवा लागीं सदांच मागतलो. प्रामाणिकपणाचो जावन असल्या कार्नेलाच्या जिवितांत दान धर्म करतलो, मागणे करतलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू हेरांक तो उपकार जावं, उपकारी काळजाचो जावन प्रामाणिकपणाच्या काळजांत तो जियेतलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू उतार अशें परतून म्हणटा की एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचे ताणें एक दर्शन देखले. देवाचो एक दूत ताच्या कुडान भितर येवन कार्नेल म्हणून ताका उलो करतलो. ते ताणें दर्शनान पळयले. देवाच्या दुताक पळोवन तो भियेलो आनी कितें सुमया म्हणून ताणें विचारले. तवळ देवदूतान ताका जाप दिली, तुजी मागणी, तुजी दान धर्म देवा हुजीर पावला आनी ताणें तुजो उगडास दवरला. तुजे मागणे, तुजे दान धर्म देवाच्या मुखार पावला. देवान तुजो उगडास दवरला. कार्नेल, देवान तुजो उगडास दवरला. तू 3 वरांच्या मागण्यान भाई भितर सरले जावं फुरो. हे दर्शनांत देवाच्या दुतान म्हणलें की कार्नेल, देवान तुजो उगडास दवरला. तुजे दान धर्म, तुजे मागणे त्या खातीर म्हणटा पळय सिराकाच्या पुस्तकांत 22:30-5 वळ 17 आनी 18 अशें म्हणटा. खालत्या मनशाचे प्रार्थना खुपांक थपता, खुपांक थपता, खुपांक थपता, खुपांक थपता. म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका घडीत कळीत आसा. 2005 एका कुटुंबांत हांव विजीट करूंक गेल्लो. त्या वेळार कॅरिझमॅटिकांत आसलो बॉम्बे. ह्या कुटुंबांत बापाय सिरियस कंडिशन आसलो म्हण लायलो पियातलो. तो ताची लिव्हराचे समस्या जाले आनी कितले पियाला रे आपल्या बायलेक भुरग्याक बऱ्या रितीन तो पळयतालो. भुरग्यांक खाण हाडचें, भुरग्यांक बऱ्या रितीन पळोवचें, इल्लेशे पयशे वेस्ट करना. संवयच्या बंदखणीत वारी हर एक दिसा तो पियातलो. म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट लिव्हर डॅमेज जालें आनी तो हांतरुणार पडलो. सडन म्हणल्यार बरी कांयच नासलो. एकच फावटी लिव्हराचे समस्या जाले. 1 विका भितर तो हांतरुणार पडलो आनी बारीक जालो. हांव एक दीस घरा गेल्ल्या वेळार ही भुरगीं रडोन रडोन म्हणटाली की ब्रदर आमचे मागणे देव आयकता. ल्हान भुरगीं, एकलो 8व्यांत आसा आनी एकलो 6थांत आसा. ही भुरगीं रडोन म्हणटाली आमचे मागणे देव आयकता ब्रदर. म्हज्या डाडाक कांय जावचें ना, म्हज्या डाडाक कांय जावचें ना. म्हजो डाडा बरो जातलो, म्हजो डाडा बरो जातलो. बायले कडेन उलयलो. हांवें विचारलें कितें जालां का, तुमी कितें म्हणटा. ताका म्हणा लागली ती भितर वचून भुरग्यां मुखार न्ही ब्रदर दोळांतली तुका रडोवन म्हणा लागली. डॉक्टर म्हणला की लिव्हर डॅमेज, चड दीस वाचोंक जायना. ह्या भुरग्याचो भावार्थ ब्रदर म्हज्या डॅडाक कांयच जायना म्हणटात. हांव कन्फ्यूज जावन आसा. भुरग्यांक म्हाका कांयच सांगूंक जायना. ह्या भुरग्याचो दुबळो बरोसो. कित्याक डाडा हांतरुणार पडल्या वेळार हांवें इतलेंच म्हणलें पुता न्हू भुरग्यांनो तुमचे मागणे देव आयकता. त्या दीस जावन ही भुरगीं काळस जावन रडोन रडोन सुम्या लेगीत मागून आसा. ब्रदर खंय म्हणी कितें तरी जाल्लें वयस जाल्यार म्हज्या घोवाक ह्या भुरग्याचो भावार्थ सुम्या वयल्यान वेता न्हय की. हांवें सांगलें तशें कांयच जायना. कित्याक म्हळ्यार ह्या भुरग्याचो भावार्थ खरेंच देव पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू तांकां गाडी अरेंज करून दिलें. हांवें सांगलें कितें जावं दी सगळे कुटुंब तुमी तांबरो आश्रम आसा एक रेसिडेन्स रिटेट करा. ह्या व्यक्ती बसोंक जावना जाल्यार रेसिडेन्स रिटेट करूंक गेलो. त्या फाटल्यान हांत एक खाट ताका दिली. त्या खाटीर न्हिदोवन रिती ताणें आयकली. सगळे आयतारा सांजे तो बुधवारा सांजे पर्यंत रिटेट आयकली.
म्हज्या मोगाचे न्हू ताका जेवंक जायनातले आयतारा सांजेर ओन्ली उदक मात्र पियालो सोमारा सकाळी ब्रेकफास्ट ताणें केलें सोमारा कुमसार जावंक आनी तो जेवलो दनपारां कांयच जावना सांजेर जेवलो सांजेर बरें जेवण तो जेवलो मोशन जायना तें मोशन जालें युरीन पास जालें मंगळारा इल्लें चलोंक लागलो बुधवारा उठोन बसून आनी एक 10 मिनटां ताणें मुखार काडून सुरू केलें इल्लेशें आंगान बोळ येयल्ल्या बरें जालें 22:30 वळ 17 आमकां अशें म्हणटा जेरोमाय चॅप्टर 30 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दितलो हांव तुका परतून भलायकी दितलो जेरोमाय चॅप्टर 33 वर्स 6 आमी एक वाचच्या जेरोमाय चॅप्टर 33 वर्स 6 आमकां उतार अशें म्हणटा की पण हांव तांकां वखद आनी संस्कार पण हांव तांकां वखद आनी संस्कार दितालो हांव तांकां बरी करतलो हांव तांकां बरी करतलो हांव तांकां बरी हांव तें वखद आनी संस्कार दिता म्हज्या मोगाचे न्हू प्रामाणीक काळजाच्या त्या भुरग्यांचे मागणे कुपाक तोपूंक लागले म्हज्या मोगाचे न्हू घरा आयली ती हो भाव जेवंक खावंक लागलो मात्र न्ही कोणेंय म्हणलें एक आयुर्वेदीक पंडिता कडेन या आमी मँगळूर एका आयुर्वेदीक डॉक्टर ताका व्हेले आयुर्वेदीक वखदा द्वारे ताचें लिवर रिकवर जावंक सुरू जालें आनी सदांनी ताचे मागणे भुरग्यांचे आराधन भुरग्यांचो भावार्था द्वारे हो बापय रिकवर जावंक सुरू जालो म्हज्या मोगाचे 3 म्हयन्या भितर कंप्लीटली हो बापय हील जालो मात्र न्ही पयलेच्या कामाक लागलो सोरो कंप्लीटली स्टॉप केलो एक भुरग्याक मानता तो बापय जालो जावं फुरो ताचे आवक मुग्ध जाल्ले एजेकियासाक 15 वर्सां आवक देवान वाडयला जाला ह्या भुरग्यांचे मागणे आयकून त्या भावाचे आवक देवानच वाडयला न्ही गी त्या खातीर उतार आपुरबायेचे अशें म्हणटा की पळया खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपांक तोपता ते आपल्या शेवटा पावासर विशेव घेवचे ना आपल्या शेवटा पावासर खालत्यापणान ह्या भुरग्यांनी मागले आमचे मागणे जेजू आयकता आमचे मागणे जेजू आयकता आमचे मागणे जेजू आयकता खालते मागणे कुपांक तोपूंक लागले महान नोतान ह्या भुरग्यांच्या मागण्या जाप दिली मोगाचे न्हू देव आमच्या मागण्या जाप दितात असलो परतून ह्या सकाळच्या बुधवारा सकाळी हांव तुमकां जाण एकल्या म्हणटा की त्या उतार अशें म्हणटा की महान नोतान जाप दी सर आनी प्रामाणीक मनशां नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते ओगे रावचेच ना महानता जाप दी सर महानताच्या आश्रयांत रावता आसतना महानताच्या सावळेंत रावता आसतना महानता मानता ते जिवी चेत आसतना महानत तुज्या मागण्या कान दिना गी तुज्या मागचें नाका मागच्या पयले महानत तुज्या सगळ्या गरजे पावतालो कशें ह्या दोगा जाणां भुरग्यांचे मागणे ल्हान भुरग्यांचे मागणे नेणट्या भुरग्यांच्या मागण्या देवान कान दिला जाला ह्या सकाळच्या वेळा बुधवाराच्या दिसा बाये भावा तुज्या मागण्या तसो मी कान दिता ते प्रामाणीकपणान जिया उतार आमकां अशें म्हणटा की पूण प्रामाणीक मनशां सासणाक जियेतात ताचें इनाम सर्वेसपणे आसा आनी महानोतान तांची जतनाय घेता महानोत तांची जतनाय घेता देखून तांकां सर्वेस्पराच्या हातांतले वैभवाचे रास मेळटले तांच्या हातांतलो सुंदर मुकुट मेळटलो कित्याक आपल्या उजव्या हातान तो तांकां राखतलो आनी आपल्या बावल्याच्या बोळान तांकां सांबाळटलो महानताच्या आश्रयांत रावल्या भाग्यवन सांत आंतोनीची जीब आज प्रिया नागी महानताच्या सावळ्यांत रावल्या भाग्यवत मदर तेरेची जिवीत आज एक शांतीपणाची जिवीत सांत जावं नागी महानतेच्या सावळ्यान कोण रावला ताची जिवीत आज पळया म्हज्या मोगाचे वैभवाचे मुकुट ताणें न्हेसला आज म्हाका आनी तुका तसो मी आज सकाळच्या वेळा आपोवन आसा त्या खातीर पळया म्हज्या मोगाचे जाणवायेच्या पुस्तकांत 24:4-15 अशें म्हणटा की देवाची कृपा आनी काकूत ताणें विंचून काडलेल्यांक मेळटा आनी तो आपल्या भक्तांक राखता ह्या सकाळच्या वेळा तुका तो राखता आनी सांबाळटा आमेन सगळे सांगाता मेळून पवित्र आत्म्याचे मागणे उत्सान म्हणटा आसतना म्हज्या कुडीचे मोतीचे 3 पटी म्हणया आत्म्यान म्हाका दुखयल्ल्या भोगसूंक 3 पटी म्हणया
प्रभूले सगळे एकपटी सांगाता म्हणून विश्वासान भावार्थान या सकाळच्या मागण्या तुझे मागणे कुपाक तोपतले महानोत जबाबदेशीरी हर एक जबाबदेशीरी त्या मागणे तोपून असतले सगळे तुझे गरजो एक घडी सोम्याच्या सकाळच्या वेळा समर्पित कर जांफ्रो मारे कारपिड्यान कष्टात आसागी आज तुझे डायलिसिस आसागी आज तुका जांफ्रो किमोथेरपी आसागी जांफ्रो खंयचे टेस्ट आसागी तुझी इंटरव्यू आसागी जांफ्रो खंयचे परचेस करूंक आसागी आज खंय वेचर आसागी आज जांफ्रो तुझे इंटरव्यू आसागी आज सगळं तुझी इस्काल सुरवात जावची आसागी तुझे कामाक पयल्या दिसात वचून आसागी हे सगळे तुझे गरजो तू आळसायन बुडलागी तुझी मोत चंचल जावन आसागी तू भिरांतीन आसागी तू कावच्यो नसागी तू अस्कस जालागी तू इरारायन बुडलागी तू अडकळेक सांपडलागी हे सगळे महानताकले समर्पित कर या सकाळीच्या वेळा आम्ही सांगात म्हणून म्हणया पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवाच्या जिवा म्हज्या आत्म्याच्या आत्म्या हांव तुका आराधन करता होगळसिता लालेता आशेता शरणागत जाता म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे आणि सैमाचे गाय गुण कर म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे आणि सैमाचे गाय गुण कर म्हज्या कुडीचे मोतीचे अंतस्करणाचे काळजाचे आणि सैमाचे गाय गुण कर म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षू तांचे पासून मागू तांचो मोग करू म्हाका फळ आनी कृपा दी म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षू तांचे पासून मागू तांचो मोग करू म्हाका फळ आनी कृपा दी म्हाका दुखयल्ल्यांक बक्षू तांचे पासून मागू तांचो मोग करू म्हाका फळ आनी कृपा दी आत्म्यान मागूंक म्हाका शिकय तुझ्या फळांनी म्हाका नेटय तुझ्या कुशे प्रमाणे तुझ्या देण्यांनी म्हाका भर ती देणी हांवें पेल्यांच्या खलते सेवेन उपयोग करूंक म्हाका उर्बा दी म्हज्या काळजान प्रिती मोग वाडय म्हजें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भर आनी म्हाका सर्गीच्या सुखाक पावय आमेन. जाणेकले आमचे हात उक्ते दवरया सकाळीच्या वेळा पवित्र आत्म्याचो आधार मागता आसतना दोळे आमचे धांपया ह्या गायन दरे मागता आसतना सगळे तुजी गरजो सोम्याच्या हातान समर्पित कर दैवीक शक्तीन भरचे खातीर मागया वेळा दैवीक ध्यानान भरचे खातीर मागया दैवी पदव्यान भरचे खातीर मागया सगळ्या फनकणीतून सुटका आनी सोडवा प्राप्त जावच्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा जाणेकली सांगाता म्हणून म्हणया वेळा पवित्रत्म्या देवोन ये मुझे तू रावों ये उस्वार तुझो फाको के मुझे तू जिये पवित्र आत्म्या देवोन ये तू रावोंगे स्वार्थ फाकोंगे मुझे तू जिये हालेलुया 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 सर्गीच्या मोगाळ आत्म्या आज तू आमकां चलोन व्हर मोगाळा बापा ह्या सकाळी चोळ्या मागता आमचे जायत्या गरजेवंतांनी माग म्हणला कितली भावणी कश्ट ते आसा
कितली बाबणे दुका गळयता आसा, कितली बाबणे अस्कत आसा, आज कितली बाबणे इरारायन आसा, कितली बाबणे टेंशन आसा, कितले उठोंक जायनाचे दिसा, कितले मानसिक पिड्यान कष्ट ते आसा, कितली बाबणे थगोन गेला तायचे दिसा, येसू म्या जेजू या सकाळीच्या वेळा तुझ्या मुखा दुका गळयतल्या हर एकल्या भावनेचे तुझी दैवी सगळं देवय, तुझ्या दैवी पदव्यांवर सगळ्या फनगणित सगळ्या बंधनात काळोखाच्या पदव्यात अंधकाराच्या सत्तेत सगळ्या हिरारायत अडकळत सुटका आणि सडवण लाभय आज तांकां फ्री कर सुम्या तुझ्या आत्म्यान तांकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता आमेन. बघाशनो आज दनपरा विशेष दिन आराधन भुरगिनांतल्या सगळ्या जोड्यां खातीर आज मागे आमी ह्या नंबराचेर कोणीय भुरगिनांतले कपल्स आसता तांची नांवां ह्या नंबराचेर तुमी घालयात. देव तुमकां भुरग्याचे तेणें प्राप्त करूं दी. फलांब्रेस्ता 4 वर्सां मागण्याचे पण कावन्सिलिंगां बसतलो सांजेर 7 ta 9 विशेष आराधन म्हज्या पवित्र फेंतकोस्त तयारे सावन म्हजे 2 दीस आज ब्रेस्तारा सांजे 7 ta 9 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट शुक्रार महिन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजलिस्ट मरोल सकाळी 10 वरां 1:30 वरां पर्यंत आराधन आनी मिसाचें बलिदान ह्या व्हडा संख्यान आनी दैवी सद्गत अनुभव करा. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे सेक्रेट हार्ट ऑफ जीजस चर्च वर्काडी त्या सुवातेर 7 तारखेर सांजे 7 वरां सकाळी पर्यंत सगळी रात जागरणाची रात आसा. येया त्या सुवातेर जण एकले व्हडा संख्यान दैवी सकत तुमी अनुभव करा. सांजेर हांव त्या सुवातेर आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर कारकळा त्या सुवातेर सगळी रात जागरणाची रात राती 9 वरां तावन सकाळी 6 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान येया व्हडा संख्यान राती जेरिको मागणे डिवायन मसी विशेष तेर्स आनी विशेष आराधना आमी मागतले. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसा. इतर ह्या जागा आसतले सुकाय नासतना समेची दैवी सगत अनुभव करया एक राती. तशेंच म्हज्या मोगाचें सांत आंतोनीचो आसरो जेप्पो त्या सुवातेर 10, 11, 12 3 दीस त्रिंदूम आसतले. हांव आनी बाजील वास त्या सुवातेर आसतले. हांव परतून म्हणटा 10, 11, 12 सकाळी 9 वरां तावन 12 वरां पर्यंत. मिलार इगर्जे त्याच दिसांनी सांजे 4 ta 7 त्रिंदुमाक आमी आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक. तशेंच म्हज्या विनालया रिटीड म्हज्या मोगाचें 27 to 29 वेगीच तुमची नांवां दाखल करा आनी रेसिडेन्स रिटीडान भाग घेवन समेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. देवाचे उतार आज तुमी आयकला तेच उतार तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेक वांटून घेया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या 5 वर्साच्या भुरग्याक कठीण ताप आयिल्लो आनी दाक्तरा लागीं गेल्ल्या वेळार दाक्तरांनी ताका ब्लड टेस्ट करीचे म्हणून सांगलें आनी ब्लड टेस्ट केल्ल्या नंतर ताचो रिपोर्टांत WBC काउंट उणें आसा म्हणून आमकां कळून आयलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 ta 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं आमच्या दुवेच्या भलायके खातीर आमी मागून आशिल्ल्या. परतान अनेक फावटी ताचें ब्लड टेस्ट आनी एक्सरे काडिल्ल्या वेळार ताचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो. येदे व्हडलें आजाप आमच्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. Psalm chapter 51 verse 14. मरणांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गजयतली. प्रेज द लॉर्ड. कारवारतावन एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा कोरोना वेळार आमी मस्तू कश्टांत आशिल्ल्या आनी उपरांत म्हजो घोव भायल्या गांवाक वचूंक ट्राय करनाशिल्लो. कितलें ट्राय केल्यारय नाना तराच्यो अडकळ्यो आमकां येतल्यो.
ताका भायल्या गांवाक वचोंक जायनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच मागोन आशिल्ल्या. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कळनासतना सदांच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं आमी म्हज्या घोवाक एक काम फावो कर देवा म्हणून एकूटाम जावन मागोन आशिल्ल्या. आज पितरान म्हणल्यार बरी आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम भायल्या गांवांत फावो जालां आनी तो आतां भायल्या गांवांत वचून पावला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगतां भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. टिन्सी रॉड्रिगस म्हणली भयण गोंयांत हांव आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक फाटल्या 3 वर्सां तावन स्कीन एलर्जी आशिल्लें आनी फूड एलर्जी ताका आशिल्ली. कितेंच खावंक ताका जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता खातीर उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव ताच्या भलायके खातीर मागोन आशिल्लीं. आज पितरान म्हणल्यार बरी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. आतां ताका खंयचीच एलर्जी ना. ताका सगळी खावंक उचोवंक जाता. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाक युनिवर्सिटीची फायनल एग्जाम आशिल्ली आनी ताका सगळे एग्जाम्स टफ आशिल्ली आनी तें ताच्या रिजल्टा खातीर राखोन आशिल्लें आनी ताचे रिजल्ट बऱ्या तरान येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजे फ्रेंड सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आज पितरान म्हणल्यार बरी आतां ताका बरें रिजल्ट फावो जालां. तें आतां बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या फ्रेंडाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरवसो दवरतां.